like, subscribe and get notified. South Goa MP Captain Virieto Fernandes has said that AAP Supremo Arvind Kejriwal's breaking of the alliance before the Delhi elections put a doubt in the minds of the people about the alliance. He however said that Congress High Command would take an appropriate decision at the right time, especially since it is necessary to defeat the BJP. He admitted that in Benaulim, Congress has to build its base since it has not won Benaulim seat for the last 25 years. पय आमी लोकसभा अलायन्सान लढाई केल्ली बट फाटी जे 2-3 इलेक्शनां जालां हरियाणा जालां मागीर आतां हालींच दिल्ली जालां ते म्हाका दिसता जेन्ना आम आदमीचो जो लिडर केजरीवालान जेन्ना टर्न डावन केले म्हाका दिसता त्या खातीर खुबसो लोकांच्या तकलेन दुबाव आयिल्लो आसा सो म्हाका दिसता हांव जस्ट एक सोल्जर ऑफ काँग्रेस पार्टी म्हाका दिसता जेन्ना टायम येतलो आमची जी काँग्रेस लिडरशीप आसा स्टेट एज वेल एज सेंटराक म्हाका दिसता एक बरें डिसिजन घेतलें बिकॉज कशें ना कशें आमी बीजेपीक डिफीट करपाक जाय आनी तें मनान धरून म्हाका दिसता अ गुड डिसिजन वील बी टेकन वीच वील बी इन द इंट्रस्ट ऑफ द कंट्री. तुमचें ओपिनियन कितें ह्या बाणावली गांवांत जे आमी लोकांक आमी सांगलां की इट इज टू अर्ली टू स्पीक अबाउट फॉर ऑर एगेन्स्ट आमी पयले आमचो ब्लॉक घडोवन हाडपाक जाय 25 वर्सां जालीं काँग्रेसाचो हांगा MLA ना कित्याक जे आसताले ते काँग्रेसाच्या नांवान वोट घेताले आनी बीजेपी कडेन पॉलिटिक्स करताले एक आमचें एक इंग्लीश पिक्चर आयलें स्लिपींग विथ द एनिमी म्हणून तसलें चल्लेलें आशिल्लें ओके आनी त्या खातीर खंय ना खंय लोक एकठांय येवन जे आमी लोकसभाक पळयला जो रिस्पॉन्स आशिल्लो पळय तो पीपल स्टीम रोल्ड ओवर सच लिडर्स